ती मडकयकाराची आज मॅटर आर्ग्यू जाली आनी ती ऑर्डरीक दवरल्यात 9th जुनाक आफ्टरनून. सो ही हॅड टोल्ड मी टू गिव दॅट सीडी. तितून सीडी आसा कोण पयशे दिता आनी कोण पयशे घेता ते. सो वी डोंट नो दॅट वॉज सीडी वीच वॉज गिवन. सो दॅट वी हॅव टोल्ड टू इन्व्हेस्टिगेट ते मडकयकाराचे केसीन. आनी ही सेज ताजे प्रेशर खंय ताजे वाडटा. 100 वरांनी गुळी घेवंक ना जाल्यार दीस वोटर शूड नोट इट डावन. तेजे प्रेशर वाडटकूच तुका तो कितेंय उलयता खंय. आतां तो प्रेशर जर आतां ताका वोट दिलो कोणें ते प्रेशर आसतना जाल्यार कितें जातलें तो मिनिस्टर जातलो आनी मागीर तो म्हणटलो गजनी जातलो. तो म्हणटलो कितें प्रेशर वयतकूच आपल्याक खबर ना हांव कितें उलय. दॅट इज ऑन एफिडेविट. ताजो मॅनेजरूय तेच सांगता. आफ्टर 6 hours ताका याद हें जायना कितें उलयता खंय तो. आफ्टर आतां तूं तेजे कडेन कामाक गेलो ते 6 years हें आसतना प्रेशर आसतना जाल्यार तो तुका सांगतलो काम करता म्हण. आफ्टर कोण तूं काय म्हणटलो तो. सो दीस वोटर्स शूड रिमेंबर तो जे ते सारकें मेडिकल कंडिशन ना ते ताणें आज हेजेर दिला रिप्लायान आनी ही हॅज टोल्ड हिमसेल्फ. सो आय डोंट नो इफ इज गूड. आतां तो अशें उलयता आनी पडटा ते पॉलिटिशियनाचो संवय तो की आज एक सांगप आनी फाल्यां पडटप. सो तेजेर कोणें लक्ष दिवप ना तांचेर आनी ताका वालोरूय दिवप ना ह्या फुडें. तांकां कळूंक जाय लोकांक. सो कितें अशें चलता म्हूण.